न्यूज खरें म्हाका आनंद जालो. केस विच हॅज नो ब्लायंड केस. हांवें खूब ट्राय केली क्लूज दिवपाक, हांवें कितले क्लूज दिले, पूण इट वॉज ए ब्लायंड केस. कोणाक म्हूण धरतलो? हांवें सगळे वर्कर सुद्दां म्हजे हॉनेस्ट, आनी हांवें थोडे थोडे सांगले, पूण म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केलो. म्हाका PI फोन करता, DYSP फोन करता, आनी म्हाका तांच्यांनी बरें बरें सगळें सांगलें. SP वास्को आमचो PSI आमचो PI शेरीफ जॅकीस ताणें सुद्दां फोन केलो. म्हाका फोन करत आसलेले ते, आज तुका आमी हिट दिता, मातशें पळय कोण मेळटा तुका जाल्यार सांग, फोटो दाखयताले म्हाका. आनी दीस बी ना, रात बी ना, राती 2 सुद्दां म्हाका फोन केला तांच्यांनी. हांव मनशाक वळखता, त्या मनशाक वळखता करून. हांव तांकां खरें तांचे उपकार मागता. डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे वास्को DYSP आमचो गुरुदास कदम, आनी मुरुगांवचो PI आमचो वैभव नायक, आनी आमचो शेरीफ जॅकीस, हांचो सगळ्यांचो उपकार मागता. खरें तांकां देव बरें करूं म्हणटा.